11 ऑगस्ट सकाळी 9:30 जाले हांगा आणि पावसाची एक दडक बारीकशी येवन गेली 8 सुमार. लोकांक मातसो त्रास जालो. स्कुलान भुरगीं पावयता तांकां आनी मागीर हें बरें वस्त्रगाळ म्हणटा तशें उनउनीत बरें वत आयलो. त्या वतान एक तरेचो एक टेक्स्चर आसा, मौसाण आसा, मौसाण अशें म्हणपाचें. वताक मौसाण आसा. झाडां सुद्दां सामकी हेल्दी अशी दिसतात, म्हणजे रोग बी कांय ना. बरी धुवन पुसून काडल्यांत कशी दिसतात सगळीं झाडां. वारो व्हांवता आनी कातीचेर त्या वाऱ्याचो आमकां स्पर्श जाता आनी वत बरें आसा, चकचकीत आसा, लकलकीत आसा. 11 ऑगस्ट